The voice of GSB. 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 Audition round अंतु आमगेल मुखार येता नेक्स्ट कंटेस्टंट पंचमी भट. नमस्कार, मेगल नाव एम पंचमी भट. हांव हांग मंगळूर गांवा दुकून आयलेली. आज हांव तुमगेल मुखार एक देवील भजन प्रस्तुत करता आसा. सरस्वती माँ, सरस्वती माँ, शारदा सरस्वती माँ, शारदा स्वर का हमको ज्ञान दो, स्वर का हमको ज्ञान दो, कंठ में मेरे बिराजो, कंठ में मेरे बिराजो, भक्त हूँ तुम ज्ञान दो, भक्त हूँ तुम ज्ञान दो, सरस्वती माँ शारदा स्वर का हमको ज्ञान दो, स्वर का हमको ज्ञान दो. वीणा पुस्तक धारिणी, वीणा पुस्तक धारिणी, हंस वाहन आपका, वीणा पुस्तक धारिणी, हंस वाहन आपका, मैंने पूजा और चाहा, मैंने पूजा और चाहा, कब से आंगन आपका, कब से आंगन आपका, रस भरो शब्दों में मेरे, रस भरो शब्दों में मेरे, और ऊंची तान दो, और ऊंची तान दो, सरस्वती माँ शारदा स्वर का हमको ज्ञान दो, स्वर का हमको ज्ञान दो. शाम की बंसी के जैसे, शाम की बंसी के जैसे, मुझको मीठे बोल दो, मुझको मीठे बोल दो, दास की दुश्वार मंजिल, दास की दुश्वार मंजिल, वो ज़रा आसान कर दो, वो ज़रा आसान कर दो, सरस्वती माँ शारदा स्वर का हमको ज्ञान दो, स्वर का हमको ज्ञान दो, स्वर का हमको ज्ञान दो. धन्यवाद. हां, तुगेल वॉयस सारी एक नमने स्पेशल ಕೆಲವು हरकत चंद येता. Thank you. हां, कोणा लागीं शिकतास वे तूं? वय, मिगल संगीता गुरुल नाव वीणा नायक कोटा म्हणून. वय गोतस म्हाका तिगेला शिकतास वे? वय. हां, तुगेल वॉयसार चंद हरकत चंद बसता, चंद करून प्रॅक्टीस करका मा तूं करता न्हय? लायक आसा तुगेल वॉयस. सकडाक तसलें एक प्रेजेंटेशन आसना, सकडाल वॉयसात आसना, तें देवान तुका दिल्ला तें तें तूं प्रॅक्टीस करका करता न्हय? हां, नेक्स्ट रावंडा येता की ना? खंडीत येता वय? जायत यो. धन्यवाद. आतां आमगेलो ಒಟ್ಟು पंचमी भट आनी तांगेली अम्मा कीर्तना भट आसा. कसल्याक आतां आमी इंटरव्यू करता आसा म्हळ्यार season 4 century voice of GSPचे direct audition लगून मुखारचे रावंडाक तांणी आतां क्वॉलिफाय जाल्ल्याची त्या सान विशय न्ही. कसल्या म्हळ्यार नायक मामान एक पण म्हणला म्हण जाल्यार पोतून नरसिंह नायक मामाले एक त्या तांगेले एक आशिर्वाद मेळ्ळा वरी ते नेक्स्ट रावंडा वता जाल्यार निमगो बाय तांगेले एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें आजी ऑडिशनांत भाग घेवन मागीर मुखारचे रावंडा वच्चा म्हूण कशें म्हणटा पंचमी? सुरवे पण हांव वॉयस ऑफ GSBन भाग घेवच्या, भाग घेवन म्हाका लायक एक्सपिरियन्स जालें, माईक मस्त लायक आशिल्लें, तशें म्हणूंक मस्त आनंद मेळ्ळें. मागीर ताका समजावन मम्माले हांव कमेंट्साक राखता आशिल्ली, म्हळ्यार कशी कसो न्ही फ्लॉ आसल्यार मिस्टेक आसल्यार आमकां सांगून दिता तांची म्हणून, तशें लायक म्हाका हांणी गायड केल्लें, तशी धन्यवाद. सो नेक्स्ट आनी तुगेले म्हळ्यार कितले खूश जाता आज रात्री सपन सूर जाता की पडूक कसा म्हणका कसा म्हणका नेक्स्ट कमेंट कसा येवचा पुरो म्हणून? बाई हांव मिगेल्या टिचराक धन्यवाद दिवता. मिगेले टिचर वीणा नायक कोटा मॅम म्हणून तांणी सांगता आशिल्लें, तांणी म्हाका हांगा वॉयस ऑफ GSB participate करका म्हणलेलें, तशी तांकां खूश जाता म्हूण म्हाकाय खूश आसा. All the best. Thank you. Audition रावंडांतू आमगेल मुखार येता नेक्स्ट कंटेस्टंट अनन्या पै. मेगेल नाव अनन्या पै. हांव मंजेश्वरा तुकडे येयली. फर्स्ट BA कास्टेटा शिकतस, डिग्री करतस. तोरी जीविसಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಬರಿದೆ ಮಾತೇಕಿನ್ನು ಹರಿತು ಪೇಳುವಿನಯ್ಯ ಆ ಆ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಬರಿದೆ ಮಾತೇಕಿನ್ನು ಹರಿತು ಪೇಳುವಿನಯ್ಯ ಬರಿದೆ ಮಾತೇಕಿನ್ನು ಹರಿತು ಪೇಳುವಿನಯ್ಯ ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ತಾಯಿ ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು ತಾಯಿ ತಂದೆಯ ಬಿಟ್ಟು ತಪವ ಮಾಡಲು ಬಹುದು ದಯಾದಿ ಬಂಧುಗಳ ಬಿಡಲು ಬಹುದು ದಯಾದಿ ಬಂಧುಗಳ ಬಿಡಲು ಬಹುದು ರಾಯತ ಮುನಿದರೆ ರಾಜ್ಯವನೇ ಬಿಡಬಹುದು ರಾಯತ ಮುನಿದರೆ ರಾಜ್ಯವನೇ ಬಿಡಬಹುದು ಕಾಯಜ ಪಿತನಿನ್ನ ಅಡೆಯ ಬಿಡಲಾಗದು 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ ಚರಣಗಳ. ಒಡಲು ಹಸಿಯಲು ಅನ್ನವಿಲ್ಲದಲೇ ಇರಬಹುದು, ಒಡಲು ಹಸಿಯಲು ಅನ್ನವಿಲ್ಲದಲೇ ಇರಬಹುದು, ಪಡೆದ ಕ್ಷೇತ್ರವ ಬಿಟ್ಟು ಹೊರಡಬಹುದು, ಪಡೆದ ಕ್ಷೇತ್ರವ ಬಿಟ್ಟು ಹೊರಡಬಹುದು, ಮಡದಿ ಮಕ್ಕಳ ಕಡೆಗೆ ತೊಲಗಿಸಿ ಬಿಡಬಹುದು, ಮಡದಿ ಮಕ್ಕಳ ಕಡೆಗೆ ತೊಲಗಿಸಿ ಬಿಡಬಹುದು, ಕಾಯಜಾಪಿತ ನಿನ್ನ ಅಡೆಯ ಬಿಡಲಾಗದು, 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ, ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ. ಪ್ರಾಣವನು ಪರರು ಬೇಡಿದ ರೀತಿ ಕೊಡಬಹುದು, ಪ್ರಾಣವನು ಪರರು ಬೇಡಿದ ರೀತಿ ಕೊಡಬಹುದು, ಮಾನದಲ್ಲಿ ಮಾನವ ತಗ್ಗಿಸಲು ಬಹುದು, ಮಾನದಲ್ಲಿ ಮಾನವ ತಗ್ಗಿಸಲು ಬಹುದು, ಪ್ರಾಣನಾಯಕನಾದ ಆದಿಕೇಶವರಾಯ, ಪ್ರಾಣನಾಯಕನಾದ ಆದಿಕೇಶವರಾಯ. ಜಾಣ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ನಿನ್ನಡೆಯ ಬಿಡಲಾಗದು, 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 ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ, ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ, ಬರಿದೆ ಮಾತೇಕಿನ್ನು ಹರಿತು ಪೇಳುವಿನಯ್ಯ, ಬರಿದೆ ಮಾತೇಕಿನ್ನು ಹರಿತು ಪೇಳುವಿನಯ್ಯ, ತೊರೆದು ಜೀವಿಸಬಹುದೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಚರಣಗಳ. Thank you. Okay ಜಲ್ ಆಯ್ತಾ. ಆಡಿಷನ್ ರೌಂಡ್ ಅಂತೂ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮುಖಾರಿತ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಂಟೆಸ್ಟೆಂಟ್ ರಮ್ಯಾ ರಾವ್. ಮಿಗೆಲ್ ನಾವ್ ರಮ್ಯಾ ರಾವ್, ಆವ್ ಕಾಸರಗೋಡದಕ್ಕೂ ನಿತ್ತಾಸ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿ ಯು ಶಿಕ್ತಾಸ. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೇನೋ ಭಜನ್ ಮಂತಾಸ. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೇನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ, ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು, ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೇನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ, ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು, ಮಾನಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನಗೇನು, ಮಾನಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನಗೇನು, ದೀನರಕ್ಷಕ ತಿರುಪತಿಯ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೇನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ, ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು, ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೇನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ, ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು, ಕರಿರಾಜ ಕರೆಸಿದನೇ ದ್ರೌಪದಿ ದೇವಿ ಬರೆದೊಲೆ ಕಳುಹಿದಳೆ, करिराज करे सीदने द्रौपदी देवी बरेदोले ಕಳುಹಿದಳೆ. ಹರುಷದಿಂದಲಿ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ ಹರುಷದಿಂದಲಿ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ ಪರಿಹರಿಸಿದೆಯಲ್ಲೋ ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ರಕ್ಕಸ ಸೂದನನೆ ಕೇಳು ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ ರಕ್ಕಸ ಸೂದನನೆ ಕೇಳು ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ ಉಕ್ಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮೀಳ ಉಕ್ಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮೀಳ ನಿನ್ನ ಕನ ಮಗನೇನು ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕ್ಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕ್ಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಸರ್ಪಶಯನ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸರ್ಪಶಯನ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಅಪ್ರಮೇಯ ಕಾಯೋ ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. Thank you. Thanks Goma, thanks. Audition round ಅಂತೂ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮುಖಾರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಂಟೆಸ್ಟೆಂಟ್ ನಿರಂಜನ್ ಪೈ. ನಮಸ್ಕಾರ, ಮೆಗಲ್ ನಾವು ನಿರಂಜನ್ ಪೈ ಉಣು ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಪುತ್ತೂರು ಅಷ್ಟು ಕೊಡೆಯಲ್ಲ ವೇದಿಕೆ ರಸಿಲೆ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹ ನಾಯಕ್ ಮಾಮಕ ನೀ ಪಾಂಡಂಗ್ ನಾಯಕ್ ಮಾಮಕ ಮೆಗಲ್ ನಮಸ್ಕಾರ. आणि same time G P L तांणी एक ऑपॉर्च्युनिटी एक तांकां एक हार्दिक मेगेल एक वंदने आसा. सो हांव सांगची सॉंग कलाकार म्हणून मुवीचें. नीले नीले अंबर पर चांद जब आए प्यार बरसाए हमको तरसाए ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुझा जाए. नीले नीले अंबर पर चांद जब जाए प्यार बरसा है हमको तरसा है ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुझा जाए वाचून कळले सारे शब्दांच्या पलीकडले शब्दा वाचून कळले सारे शब्दा वाचून कळले सारे शब्दांच्या पलीकडले ते शब्दांच्या पलीकडले प्रथम तुला पाहियले आणिक प्रथम तुला पाहियले आणिक घडून येते घडले ते शब्दांच्या पलीकडले अर्थ नवा गीतास मिळाला अर्थ नवा गीतास मिळाला छंद नवा अन ताल निराळा छंद नवा अन ताल निराळा त्या दिवशी का प्रथमच माझे त्या दिवशी का प्रथमच माझे सूर सांग अवघडले सूर सांग अवघडले ते शब्दांच्या पलीकडले आठवते पुनवेंच्या रात्री आठवते पुनवेंच्या रात्री आठवते पुनवेंच्या रात्री लक्षदीप विरघडले गात्री लक्षदीप विरघडले गात्री मिठीत तुझिया मिठीत तुझिया मिठीत तुझिया मिठीत तुझिया त्या विश्वाचे रहस्य मज उलगडले रहस्य मज उलगडले ते शब्दांच्या पलीकडले शब्दा वाचून कळले सारे शब्दा वाचून कळले सारे शब्दांच्या पलीकडले ते शब्दांच्या पलीकडले. Thank you. मिगेल नाव विनायक कामत म्हणू हांव बँगलोरा तुका आयला एक्चुली मंगळूरान ते येवन एक म्हयन्याक जाल्लें आना म्हाका हांगा घेवन आयिल्लो अशी एक ಸ್ವಲ್ಪ काळ राबोया म्हूण सांगून ते हांगा तुजी हे एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें हांगा येवन ऑडिशन दिवच्याक. अरेंजमेंट सायड सुपर आशिल्लें पुतूर नरसिंह नायक मामाक पळोवचें मेळचें तांगेल्या उलोवचें एक चान्सय मेळ्ळा भयंकर व्हड ऑपॉर्च्युनिटी ते सान आसतना तुकून तांगेले पद आयकतर व्हड जालें जन आमी. ऑर्गनायझेशन सायड सुपर आसा and all the best to youth of GSB. Audition round अंतु आमगेल मुखार येता नेक्स्ट कंटेस्टेंट श्रेष्ठा शेणॉय. नमस्कार जजेस, म्हगेलें नांव श्रेष्ठ शेणॉय. हांव सेंट एलोशियस कॉलेजान शिकता सर, फर्स्ट PU. खंयचे गांव आमा? मंगळूर. जन्म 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 साथ चलना यूं ही, कसम तुम्हें कसम आके मिलना यही एक चाहे बने तो बदन हो जुदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा। मेरी दुआ हो तुम्ही और तुम्ही शाम हो, तुम दर्द हो तुम आराम हो, मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा। Thank you judges. विंगड खंयचे हें स्कीप आहा? फिल्म न्हय, अदर दॅन फिल्म. इथं म्हळ्यार मस्त रावंड्स येतात जे खातीर आमी अदर दॅन फिल्म्स खंयचे आसपय म्हण प्रति एक रावंडात विंगड विंगड वेरायटी आसता तेन्ना that's what. Veena Pani Saraswati, Veena Pani Saraswati, जयतु जयतु शारदे, जयतु जयतु शारदे, वीणा पाणी सरस्वती, वीणा पाणी सरस्वती, जयतु जयतु शारदे. ओके मा, thank you. Thank you judges. मेगेल नांव श्रेष्ठ शेणै. हांव सेंट अलोशियस पी यू कॉलेजांतू शिकता आसा, फर्स्ट पी यू. म्हाका एक लायक ऑपॉर्च्युनिटी वॉयस ऑफ जी एस बीचे मस्त लायक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली. लायक आमगेले टॅलंट्स आमकां दाखोवचो मेळटा स्पेशली, आनी कॉन्फिडन्स येता ह्या हेसल पुरा ऑडिशन्स पुरा असला कॉन्फिडन्स येता. So it was a good experience. Thank you. Audition राउंडांतू आमगेल मुखार येता नेक्स्ट कंटेस्टंट विघ्नेश नायक. नमस्कार सगळ्यांके. हांव Vighnesh Naik, final year B com student, कोडेलचो. हे श्रीनिवासा, हे वेंकटेशा, श्रीनिवासा ವೆಂಕಟೇಶ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ, ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ, ಲಕ್ಷವಿಟ್ಟು ನೋಡು ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ, ಲಕ್ಷವಿಟ್ಟು ನೋಡು ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ, ಸರ್ವದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷಾ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ, ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು, ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು, ಆಶಾಬದ್ಧನಾದೆನು ಸ್ವಾಮಿ, ಆಶಾಬದ್ಧನಾದೆನು ಸ್ವಾಮಿ, ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ, ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ, ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ಹೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ, ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ, ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನು, ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನು ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ, ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ. श्रीकांत पुरंदर विठ्ठलराया, श्रीकांत पुरंदर विठ्ठलराया, ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹೇ ವೆಂಕಟೇಶ, ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ, ಧನ್ಯನಾದೆನೋ, ಧನ್ಯನಾದೆನೋ. Thank you. ನಮಸ್ಕಾರ ಸಗಡಂಕೆ. ಆವ ವಿಘ್ನೇಶ್ ನಾಯಕ್, ಕೊಡಿಯಲ್ಚೋ ಫೈನಲ್ ಇಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್. ಅವ ವಾಯ್ಸ್ ಆಫ್ ಜಿ ಎಸ್ ಬಿच्या एक्सपिरियन्स लायक आशिल्लो ऑडिशनाचे म्हाका. धन्यवाद सगळ्यांके. Voice of G S B टीमाक all the best, G P एलाक पुरो टीमाके ऑल the best. धन्यवाद. ಆಡಿಷನ್ ರೌಂಡ್ ಅಂತೂ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮುಖಾರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಂಟೆಸ್ಟೆಂಟ್ ಉಜ್ವಲ ಪೈ. ನಮಸ್ಕಾರ, ಹಾವು ಉಜ್ವಲ. ಅವ ಶ್ರೀ ವಾದಿರಾಜನ್ ಕಂಪೋಸ್ केल्लें ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ सांगता म्हूण इच्छा. ಆ ಆ ಆ ಆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯರ ಮಧ್ವರಾಯರ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. ಹಿಂದನೇಕ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಯೋನಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದವನ್ನು ಹೊಂದಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧದಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ಸಕಲ ವಿಷಯಗಳಲ್ಲಿ ನೊಂದು ಅಕಳಂಕ ಚರಿತ ಹರಿಯ ಪಾದ ಬಕುತಿ ಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. ಆರು ಮಂದಿ ವೈರಿಗಳನ್ನು ಸೇರಲೇಸದಂತೆ ನೂಕಿ ಧೀರನಾದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಸೇರಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. ಘೋರ ಸಂಸಾರಾಂಬುದಿ ಪರಮಜ್ಞಾನವೆಂಬ ಹಾಡಿ ಏರಿ ಮೆಲ್ಲನೆ ಹರಿಯ ಪಾದ ವಾಡೆ, ಏರಿ ಮೆಲ್ಲನೆ ಹರಿಯ ಪಾದ ಸೇರಬೇಕೆಂಬುವರಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. ಹೀನ ಬುದ್ಧಿಯಿಂದ ಶ್ರೀ ಅಯವದ ನನ್ನ ಜರಿದು ತಾನು ಬದುಕಲಾರದಿರಲು, ತಾನು ಬದುಕಲಾರದಿರಲು ತೋರಿಕೊಟ್ಟ ಮಧ್ವ ಮುನಿಯ, ತೋರಿಕೊಟ್ಟ ಮಧ್ವ ಮುನಿಯ. ಆ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞರ ಸರ್ವಜ್ಞರಾಯರ ಮಧ್ವರಾಯರ ಒಂದು ಬಾರಿ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ ಸ್ಮರಣೆ ಸಾಲದೆ. Thank you thank you thank you. ನಮಸ್ಕಾರ, ಹಾಂ ಉಜ್ವಲ್ ಉಲ್ಲೇತೋಸ್ youth of G S B season 4 audition ಅಂತ ಮಕ್ಕೇಕ ಚಾನ್ಸ್ ದಿಲ್ಲೆಲೆಕ ಪುತ್ತೂರು ನರಸಿಂಹ ನಾಯ್ಕ ಮಮ್ಮಕ್ಕ तेंची youth of G S B ಚಾಂಕ ಸಕಡಾಂಕ ಧನ್ಯವಾದ सांगता म्हणून हां सांगून दिता. Century voice of G S B season 4 powered by Liz Mortgages India audition ರೌಂडाच्या day 1 हांगाकाची मुक्ताय जालेलो आसा. आयचे ऑडिशना ಬಗ್ಗೆ एक दोन उत्तर उलोवका म्हूण सांगून श्री पांडुरंग नायक मामा लागीं निमगून घेतास. Voice of G S B season 4 हाजे आजी ऑडिशन राऊंड चललेलं सर. पुरा जनान चांग म्हणला नेक्स्ट राऊंड अंतू तक्का येवका म्हूण सांगून हांव शुभकामना दिता आसा. तशीच ऑल the best दिता. मस्त धन्यवाद पांडुरंग नायक माम. तशीच आमगेल्या महानिर्णायक जावन आशिल्ल्या श्री पुत्तूर नरसिंह नायक मामान एक दोन उत्तर उलोवका म्हणून निमून घेता. सगळ्यांकाय नमस्कार. आज ऑडिशनाचे प्रथम दीस 4 वर्साचे century voice of G S B first 2 वर्सां स्पॉन्सरर्स विंगड आशिल्ले, आतां century voice of G S B. आयचे पुरा कंटेस्टंट्सान तांगेल प्रयत्न पुरा केला. आमी हांगा आज 16 जणां सिलेक्ट केलेलो आसा. 16 जणां सिलेक्ट वरलेले कसले सिलेक्ट जायनी म्हूण म्हळ्यार 2-4 विचार येता. एक कसं म्हूण म्हळ्यार तांणी साहित्य शुद्ध म्हूण जावन म्हणटा की एक दोन्हीचे तांकां विंगड विंगड वेरायटी म्हणची कॅपॅसिटी आसा की म्हूण आमी आमकां तांणी एक वेरायटी म्हणटना कळटा. इताक म्हूण म्हळ्यार ते तांणी खंयची वेरायटी म्हणटात पळय तेन्नाची विंगड. आतां एक भावगीत म्हणटले एका व्यक्तीन, भक्तिगीत म्हळ्यार एकय भक्तिगीत म्हणची व्यक्तीन, जानपद म्हळ्यार ताका त्या पुरा त्या म्हणची तसल शक्ती आसा म्हूण पळोवपाक जाता. आमी एक कॉम्पिटिशन म्हूण म्हणटना सगळ्यांनी एस पी बालसुब्रमण्यम जावच्या जायना जाल्यार प्रयत्न सगळ्यालाय आसता न्हय. तशी आमगेले कितली पुरा आमगेले रावंड्स आसता त्या रावंड्साक तांणी सूट जाता की म्हूण पळोवन आनी तांणी स्वरार आसा की म्हूण पळोवका. स्वर स्वर करेक्ट आसा की स्वरार बसता की लय सम आसा की भावन सम आसा की हें पुरा पळयता आमी. संगिताचे बेजिक्स तांगेल प्रेजेंटेशन कशी तांणी कशी फील आसा हें पुरा पळोवन आमी आयचे प्रथम दिसाच्यान तो 16 जणां सिलेक्ट केला. ते 16 जण कोण म्हणून हांगा तकून youth of G S B तकून तांकां इन्फॉर्मेशन वता. ಕೆಲವು ಜನಾನ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾಡಿನರಿ जावन सांगिल्लें आशिल्ल्या का आमी हांगा सांगलां तांकां गोत आसा तांणी नेक्स्ट रावंडाक सिलेक्ट जाल्या ती म्हणून आमी हांगा तांकां सांगलां. वरलेल्यांक पुरा वरलेले पुरा सम जायनी म्हूण न्हय तशी न्हय जाल्यार एक कार्यक्रमांतू एक क्रिकेट मॅच की खंयची की जाताना मॅन ऑफ the match म्हूण येना हांवें एकलो मॅन ऑफ the match म्हूण येता एकलो बेस्ट 6 मारलेलो अशी पुरा तशीच एक 4-5 जण तशे येता ते आनी ऑडिशनांत तसल्यांक पुरा आमी इनफॉर्म करतात. वरलेले पुरा चांग खेळ्ळ्यार मात्र सगळे कार्यक्रम चेंज जावचे तशी वरलेल्या पुरा तांकां तिळशिता ती. मागीर सकड नेक्स्ट रावंडा येतल्यांक आमगेले शुभेच्छा तांणी चांग करून परफॉर्म करूं ती. म्हळ्यार आमकां आमगेले समाजांत कोण कितली जन कलाविद येता ती तितली संतोश चड आमकां. आमगेले उद्देशूच ते आनी आमकां कसले देवान दिल्लें एक स्वल्प इतली वर्सां म्हणलेलें ज्ञान आसा त्या चेडूं आमी दिवका म्हणलें उद्देशार आमगेलें काम हें तितलेची. तशी सगळ्याकय चांग जावो आनी फायचे मागीर ऑडिशनाचे कशी म्हूण पळोवया तातूंय आमी कितले जाणां सिलेक्ट करूं जाता म्हूण गोतना ते फाल्ले पळोवन फाल्ल्याचे परफॉर्मन्सा बेजारी फाल्ले आयची पशी परफॉर्मन्स वीक आसा म्हूण जाल्यार हांतू वरलेले हातूंत आमी सिलेक्ट करूं काय पुरो ते वीक आसल्यार जाल्यार ते स्ट्रॉंग आसा म्हूण जाल्यार हांग हांगा सिलेक्ट जाल्ल्यांक काणात तितली गॅरंटी दिता हांव. सगळ्याकय बरें जावो. नमस्कार. नमस्कार. मस्त धन्यवाद नायक माम. तशीच century voice of GSB season 4 powered by Liz Montezens India audition रावंडाच्या day 1 हांगाची मुक्ताय करता आमी. डे 2 ओ 2 वापस येता म्हणून सांगताची. इतले वेळू ह्या कार्यक्रम पळयले खातीर मस्त धन्यवाद सांगता सर. पळयता रावपाची century the voice of GSB season 4.